हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आयकलां तुमी न्यूज पळयल्या आयज लायटीचें बील परत वाडपाचें आसा खंय. गरिबांचें मात सुद्दां पडोवन वचोंक ना. कितें तें रीण जें वाडलां न्हू, तें रीण आमकां पिळून फारीक करपाक सोदतात. कितें फायदो हांकां निवडून हाडून? कितें फायदो हेंची वा वा करून? भाई भाऊ म्हूण आमी हांकां माथ्यार बसयले, बारीकशी एक कविता बरयल्या. कितें आहा, आतां हांवें ठरयलां थोडो जो एक्टिविजम आहा न्हू तो काव्याच्या माध्यमांतसून करपाचो म्हणून. कवितेचें नांव जावन आसा लायटीचें बील. मंत्री बदलतात पूण तेंचे विचार बदलना. सामान्य लोकांचे तांकां कोणाक पडोवन वचोंक ना. मेले लायटीची बिलां वाडयतना गरिबांचो मात विचार करिना. पयशे पयशे पयशे, पयच्या फुडें मेल्यांक कांयच दिसना. आमी वोगी रावतात म्हणून आमची ही स्थिती. अशेंच वोगी रावले जाल्यार आनीक वायट जावपाची हा परिस्थिती. अरे ते स म्हयन्यांनी लायटीची बिलां वाडयतात आनी आमी वोगी रावन ती बिलां भरतात. आयज ऑपोजिशन कांयच उलोवपाक सोदिना. तेंची तोंडां धरलें, कोणूच तोंड उगडपाक सोदिना. डावट येता सेटींग केलें काय कितें तें कळना. तेंकां सुद्दां गरीब जनतेचें मात सुद्दां पडोवन वचोंक ना. आयज ऑपोजिशनाचें काम एक्टिविस्ट करता. जनतेच्या हक्का खातीर ते उलयता. उठ सूट बाबडे आझाद मैदानाचेर दिसता आनी एसेंब्लीन जेंकां आमी धाडले ते थंय वचोन नाटक करता. 30,000 कोटीचें रीण पावलां. चीप क्वॉलिटीचें डेव्हलपमेंट केलां. तें डेव्हलपमेंट पळोवन अशें दिसता मेल्यांनी नाका तशें कमिशन खाल्लां. आनी आयज तें रीण फारीक करपाक लायटीचें बील वाडलां. अरे पाड पडलेले न्हू, विचार करा. लायट बिला खातीर कितलो लोक तुमकां गाळी मारता आसतलो. बिलां वाडपाची आसा ते आयकून कितले लोक टेन्शन घेता आसतलो. बील वाडपाचें आसा तें आयकून कितले लोक टेन्शन घेता आसतलो. अशी जेन्ना म्हारगाई वाडटा तेन्ना मिडल क्लासाचो बजेट हालता. हेचो परिणाम तेंच्या संवसाराचेर पडटा. मंत्र्यांचें कितें? तेंचे तर दवर पिकता. देवा कडेन मागता असले राजकारणी सत्ता भोगूंक पावनाका. लोकांक रडोवन हे पयशे करपाक पावनाका. आतां हेच्या फुडें सिलिंडर वाडटलो आनी परत एकदां गोंयकार तकलेर हात मारतलो. हें अशेंच चलपाचें जो मेरेन आमी भायर सराना. स्वताच्या हक्का खातीर झगडपाक उबे रावना. आमी हांकां निवडून हाडले आमकां राखपाक आनी हे उठले आयज आमकां काबार करपाक. बारीकसो निशेध करया बील जोळोवन. कित्याक आयज जर आमी उलयना न्हू जाल्यार फाल्यां सकाळीं हे आमकां अशेंच ग्रांटेड घेतले कितें आनी अशीच बिलां वाडयत रावतले, सिलिंडर वाडयत रावतले आनी आमची मजा पळयत रावतले. आयज हे बील जोळोवन हांव तुमच्या ह्या बील वाडोवपाचें जें डिसिजन आहा तेचो निशेध करता. सगळ्या जनतेन आवाज उठोवंक जाय. आवाज उठयलोच जाल्यार हे जाग्यार येतले आनी वोगी रावले न्हू जाल्यार मागीर हेचो परिणाम आमकां भोगचो पडटलो. देव बरें करूं.